जेजू सभा लोकांक बरो करी देखून वायटाकार आसुले तितलेय ताका हात लावन ताचेर पडटाले आनी मेळे आत्मे ताका खुंयसोरी पळयना फुडें ताचे मुखार सोरपुटून उयल मारताले आनी म्हणटाले तूं देवाचो पूत पूण आपणाक दाखोवन दिना जावं तो खरायेन तांकां शिटकायतालो। हय बाबण्यांनो, जेजू आपल्या कश्टा मन आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां सोडोवपाक आयलो। बिश्टोच हांगा फामाद जावंक येवंक नासलो आनी त्या पासून जेन्ना देवान सरादी फुडेंच ताका म्हणटाले तूं देवाचो पूत तो तांकां उगे करतालो। कित्याक खालतिकायेन कश्टा मन आनी पुनर्जिवपणा वरवीं खरें राहीपण आसलें। हय बाबण्यांनो, ह्या संवसारांत आमी बिश्टेच संवसारी नांवां फाटल्यान वेचें न्हय, बिश्टेच फामाद जावंक वेचें न्हय। हें संवसाराचें जिवीत थोड्याच दिसांचें, हें नांव वा सगलें थोड्याच दिसांचें, खरो मान आमकां जेजूंत मेळटा। आयज पवित्र सभा बागीन एग्नेसाचो उगडास करता। एक ल्हान भुरगें 12 वर्सांचे पिरायेर ते माडतीर मेले, ताका जिवेशी मारलें। तें अशें म्हणटालें, यू मे स्टेन युअर स्वोर्ड वीथ माय ब्लड बट यू वील नेवर बी एबल टू प्रोफेन माय बॉडी कॉन्सक्रेटेड टू क्राइस्ट। आमचें कूड, आमचें जिवीत जेजूक भेटोवया।